नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयान जिल्हा पंचायत निवडणुकीची तयारी सध्या नेटान चल्लेली आसा. सगळे राजकीय पक्ष आपापल्या पद्दतीन कामाक लागलेले आसा. राजकीय पक्ष, तांचे लिडर, उमेदवार, कार्यकर्ते हे फिल्डान उतरून प्रत्यक्षान काम करपाक लागलेले आसा. गोंयान 20 डिसेंबराक जिल्हा पंचायतीक लागून इलेक्शन जाता आनी त्या पार्श्वभुमीचेर सगळेच प्रमुख पक्ष आपल्या उमेदवारा सयत रणान उतारल्या. त्याचबरोबर कार्यकर्त्यांक घेवन नेटान घरोघरी प्रचार चल्लेलो आसा. आयज ह्या निवडणुकीच्या पार्श्वभुमीचेर मोठी चर्चा जी चल्लेली आसा पळय ती विरोधी पक्षांच्या एकवटाची आणि विरोधी पक्षांच्या एकत्रित निवडणूक लडोवपाची. सुरवाती पासून लोकांक एक हें आसलें की गोंयांतल्या विरोधी पक्षांचे अलायन्स जातले आनी तशा प्रकारची ग्रँड अपोजिशन अलायन्साची घोशणाय बी जाल्ली पयलींच, पण तें कांय फुडें वचूं शकलें ना. लोकांक एक अपेक्षा आसली की सत्ताधारी भाजपच्या विरोधान हे सगळे अपोजिशनांतले पक्ष आसा पळय ते एकत्र येतले आनी एक मोठें अलायन्स जातलें आनी सरकाराच्या समोर एक आव्हान उबें जातलें किंवा भारतीय जनता पार्टीच्या समोर एक मोठें आव्हान तयार जातलें आनी त्या पद्दतीची निवडणूक गोंयांत जातली. त्यामुळे लोक वाट पळयताले त्या अलायन्साची. आनी हे अलायन्स कोणाचें? हे अलायन्स काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड आणि रेव्होल्युशनरी गोवन्स ह्या 3 पक्षांचे. कारण अपोजिशनान आसलेलो आम आदमी पक्ष ताणें पयलींच आपली चूल वेगळी केल्ली. आपूण स्वतंत्रपणान जिल्हा पंचायत इलेक्शन लडयतले हें आपच्या लिडरांनी पयलीं स्पश्ट केल्लें. त्यामुळे हांगासर आम आदमी पार्टीचो खंयसरूच एक हें येना की तांचेर खंय तरी डिस्कशन करपा सारको मुद्दो ना. कारण कित्याक तर ते अलायन्साचो भागूच नासले. आज अलायन्साचो भाग आसा पळय तो गोवा फॉरवर्ड, RG आणि काँग्रेस हे 3 पक्ष जे आसा पळय ते अलायन्साचो भाग जातले अशा प्रकारची धारणा घेवन गोंयांतले लोक आसले. आणि हे अलायन्साचो मुद्दो आसा तो शेवट पर्यंत चल्लो. गोवा फॉरवर्ड, RG आणि काँग्रेस पक्ष ह्या 3 पक्षां कडल्यान आमकां एकूच आयकूंक येतालें की युतीची उलोवणी चालू आसा, युती जातली, आज मिटींग जातली, फाल्यां मिटींग जातली, परत आज डिसिजन जातलें किंवा फाल्यां डिसिजन जातलें. हें एकूच सगळें चालू आसलें आनी कांय प्रमाणान मिटिंगूय चालू आसल्यो. पण उमेदवारी अर्ज भरपाचो शेवटचो दीस आसलो 9 तारीख, ताज्या आदले दिसा सुद्दां अलायन्साचीच डिस्कशनां चालू आसलीं. हो नेमको प्रकार कितें? आज काँग्रेसचेर जेन्ना आमी विचार करपाक वयता तेन्ना काँग्रेस ही एक नॅशनल पार्टी, 135 वर्सां इतको मोठो अनुभव आसलेली पार्टी, दीर्घकाळ केंद्रान सत्तेर आसली, दीर्घकाळ राज्यानूय सत्ता आसली. मागीर असो पक्ष आसा पळय तो पक्ष आनी त्या पक्षाचे लिडर अशा पद्दतीन धोरण घेता आनी लास्ट मोमेंट पर्यंत अलायन्साच्या उलोवण्यांत घुस्पटून उरता. हो खंयचो प्रकार? इतके काय ह्या पक्षाचे लिडर आहा ते बुद्धू ना. आनी आज आमी जेन्ना पळयता तेन्ना आज ह्या अलायन्साच्या मेन स्ट्रिमीन जे उलोवपाक आसले ते काँग्रेसचे एक सेंट्रल लिडर माणिकराव ठाकरे, त्याचबरोबर स्टेट प्रेसिडेंट अमित पाटकर आणि बाकीचे तांचे युरी आलेमा आसूनी, वेरिएटो आसूनी हे सगळे. पण अशें कितें जालें की ही उलोवणी आसा पळय ती दीर्घकाळ चलत गेली. डिसेंबरान ZP इलेक्शन आसा हें ह्या पक्षाक बऱ्या पद्दतीन खबर आसलें आनी खूब मोठो काळ 2020चे ZP इलेक्शन जर पळयलें तें आज पर्यंत 5 वर्सांचो काळ आसलो. मागीर अलायन्साची उलोवणी करपाक किंवा उमेदवार डिक्लेअर करपाक हो इतको काळ लागलो तो कित्याक? ह्या पक्षाच्या लिडरांक राजकारण खबर ना अशें कितें तरी आसा? ना. मागीर ही उलोवणी हांगा पर्यंत लोंबकाळी कित्याक? आनी लास्ट मोमेंट 8 तारीख पर्यंत ही उलोवणी चालूच आसली. आनी दुसरी गजाल म्हणजे ह्या उलोवणेक लागून उमेदवारांची यादी जी आसली, लिस्ट जाहीर करपाचें जें आसलें पळय तें आडकलेलें. आमी जेन्ना हो सगळो विचार करपाक वयता तेन्ना एक गजाल आसा हांगासर की उमेदवार जेन्ना तूं डिक्लेअर करता पळय तेका एक ठरावीक एक जाय तितको वेळ दिवचो पडटा. कारण तेका लोकां कडेन वचोंक जाय, आपली भुमिका पटोवन दिवंक जाय, आपली बाजू पटोवन दिवंक जाय आनी त्या लोकांचे मतं परिवर्तन करून त्यांची मतां मेळोवंक जाय. हो एक भाग आसा. मागीर काँग्रेसीन आपल्या उमेदवारांक इतको टायम दिलो काय कितें? 8 तारीख पर्यंत लास्ट लिस्ट आहा पळय त्या 8 तारखेक डिक्लेअर जालें. इलेक्शन केन्ना आसा? 20 तारखेक. प्रचार सोंपता केन्ना? 18 तारखेक. आणि 8 तारखेक तुझे लिस्ट डिक्लेअर जाता. त्याच्यामध्ये
नॉमिनेशन फायल करपाक जाय, स्क्रुटिनी आसा, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसात. मागीर तुज्या उमेदवाराक टायम मेळटलो पळय तो कितको मेळटलो, आनी हें सगळें जेन्ना जाता पळय ताचो डायरेक्ट आनी इनडायरेक्ट परिणाम जो आसा पळय तो पक्षाचेर जाता, त्यांच्या कार्यकर्त्यांचेर जाता आनी एकूणच पक्षाच्या वाटचालीचेर आनी भवितव्याचेर जाता. आतां दुसरो भाग आसा पळय तो गोवा फॉरवर्ड आनी आरजीचो. गोवा फॉरवर्डचे लिडर बाब विजय सरदेसाय बरे मुल्लेले राजकारणी, त्याच बरोबर अनुभवी राजकारणी आनी पॉलिटिकल गिमिक्स जे आसा पळय तें तांकां बऱ्या पद्दतीन खबर आसा. पॉलिटिकल स्ट्रॅटजी आसा पळय ती बऱ्या पद्दतीन खबर आसा. हें सगळें खबर आसलेलें ते ह्या अलायन्साच्या हितून घुसपाटले. त्याच बरोबर तिसरो पक्ष आसलो पळय तो आरजी, रेव्होल्युशनरी गोवन्स. आरजीचें राजकारण मुळात 2022 सुरू जालां. 2022 तांच्यांनी पयलें इलेक्शन लडयलां, असेंब्ली इलेक्शन, आनी थंयच्यान तांची सुरवात जाल्या. आरजी कडेन एकमेव आमदार आसा, गोवा फॉरवर्ड कडेन एकमेव आमदार आसा, आनी हे दोनूय पक्ष जे रिजनल पार्टीज आसा त्यांच्या कडेन एक नॅशनल पार्टी घुसपाट्टा. कित्याक? अलायन्साक लागून. आनी हे अलायन्स जेन्ना आमी पळोवंक वयता तेन्ना लास्ट मोमेंट पर्यंत आमकां खंयसरूच अशें दिसूंक ना की हांची बॉडी लँग्वेज आसा पळय ती अलायन्साक फॉर आसा म्हणून. मागीर हाच्या फाटलें कारण कितें? तुमची बॉडी लँग्वेज जर अलायन्साक फॉर ना, तुमची मानसिकता जर अलायन्साक फॉर ना जाल्यार तुमी इतको काळ काडलो कित्याक भितून? मनोज परबाचें राजकारण आसा पळय तें वेगळ्या पद्दतीचें राजकारण, एग्रेसीव राजकारण, आनी त्या राजकारणाचो थांगपत्तो गोंयकारांक लागता म्हणसर बरो टायम वयतलो. कारण कितें? तर आमी एक भाग पळयता हितुरलो, आनी तो खंयचो भाग? सुरवातीक भारतीय जनता पार्टी ज्या पद्दतीन गोंयांत आयिल्ली, भारतीय जनता पार्टीन ज्या पद्दतीन लोकांक एकठी करपाक लागून जी रणनिती आंखली तीच रणनिती आज आरजी कडेन आसा. मनोज परब आसा तो तीच रणनिती घेवन वयता. भारतीय जनता पार्टी हिंदुत्वाचेर स्ट्रेस करून वयता, मनोज परब पोगो आनी गोंयकार हांचेर स्ट्रेस करून वयता. ही नाडी आसा पळय ती तांच्यांनी वळखाल्ली आसा की कशा पद्दतीन आमी भाशणां केलीं, कशा पद्दतीन लोकांक दाखयलें की आमी गोंयाचें कल्याण करपाक फुडें येयल्ले आसा, आनी हें कल्याण करता आसतना तुमी आमकां जाय हें दाखोवपाचो प्रयत्न एक व्हडलो जाता. आज आमी ह्या गोश्टीचेर उलयता. आरजी नवेंच आसा आनी नवें आसल्या कारणान इतक्या बेगीन हेचो अंदाज लोकांक बांदपाक मेळचो ना. हो अंदाज जर बांदतले जाल्यार बरें फुडें वयचें पडटलें आनी त्याच्या नंतर कळटलें. पूण एक आरोप आनी प्रत्यारोपाची परिसीमा जी जाल्ली आसा पळय ती जर पळयल्ली न्ही जाल्यार हें जें राजकारण चल्लां पळय तें गोंयच्या हिता पेक्षा स्वहिताचें आनी पक्ष हिताचें आनी पावरा पर्यंत वचपाची जी वाटचाल आसा पळय ताचें राजकारण आज चालू आसा. मनोज परब आज सगळ्यांचेर बेछूट आरोप करता, विजय सरदेसाय आरोप करता. काँग्रेस हेज्या पासून मातशें कुशीक रावल्लें आसा ह्या आरोप प्रत्यारोपा पासून. आज ज्या पद्दतीन मनोज परब गोवा फॉरवर्डचेर आरोप करता आनी गोवा फॉरवर्ड पळय ते आरजीचेर आरोप करता, हें जर पळयलें न्ही जाल्यार हें राजकारण आसा तें वेगळ्याच पद्दतीचें आसा. एक मुखवटो दाखयलो वयता की गोंयकारांच्या कल्याणाक आमी येयल्ले आसा म्हणून. गोंयकारांच्या कल्याणाक जर येयल्ले जाल्यार फाटलो जेन्ना आमी आढावो घेता पळय तेन्ना कांय ठळक गोश्टी फुडें येतात. 2022 पयलें इलेक्शन आरजीन लडयलें आनी त्या टायमार आरजी नेटान एक फोर्स घेवन भायर सरली आनी आरजीन आपलें पयलें इलेक्शन लडयलें. एक आमदार तांचो पयलो निवडून आयलो, त्याच बरोबर सादारणपणे 90,000 मतां आरजीन मेळयली. पण हाचो आढावो जेन्ना घेता तेन्ना एक गजाल हांगासर स्पश्ट जाली. 2022 इलेक्शनाक आरजीचेर गंभीर स्वरुपाचे आरोप जाले आनी ते खंयचे? तर भारतीय जनता पार्टीक सत्तेन हाडपाक लागून आरजीचो वापर आसा पळय तो भारतीय जनता पार्टीच्या लिडरांनी केलो. ज्या दिसा आरजी पक्ष इलेक्शनांत उतारलो त्याच दिसा कांय राजकीय धुरिणांनी भाकीत करपाक सुरू केल्लें की आरजी पक्ष मदीं येतलो, काँग्रेसीचे अनेक सीट उडयतलो आनी भारतीय जनता पार्टीक मैदान मोकळें करून दितलो किंवा भारतीय जनता पार्टीक सत्ते पर्यंत पावयतलो. त्या टायमार 10 ते 11 सीट काँग्रेसचे आरजीन उडयले अशा प्रकारचो आरोप जालो. आनी आरोप म्हणच्या पेक्षा तें चित्र स्पश्ट जालें. कित्याक लागून? तर अनेक मतदारसंघांनी ज्या पद्दतीन आरजीन मतां काडलीं 2000, 3000, 5000 किंवा त्याच्या पेक्षा चड ही मतां जेन्ना काडली पळय तेन्नाच तें चित्र क्लियर जालें. आतां आरजी पक्ष आसा पळय ताचे लिडर सरळपणान सांगतले, उघडपणान सांगतले कितें म्हणून की आमी आमचें राजकारण करपाक येयला आनी तें तेंचे बरोबरूय आसा. ते आपल्या पार्टीचें राजकारण करपाक येयला, स्वताचें राजकारण करपाक येयलें. पूण थंय एक मुद्दो आसा. तो मुद्दो खंयचो? तुमी सांगतात की आमी गोंयचें कल्याण करपाक येयला आनी गोंयचें कल्याण करपाक येयला पळय तेन्ना हो मुद्दो एक विचार करपा सारको आसता. आनी तो कित्याक विचार करपा सारको आसता? जर गोंयचें कल्याण करपाक येयला आनी जर तुमी सांगता
कितें म्हणून भारतीय जनता पार्टी गोंयची वाट लायता, गोंय काबार करपाक येयल्या म्हणून, जाल्यार त्या टायमार तुम्ही एकत्रीत आसूंक जाय. तुमची विचारसरणी आसा पळय ती त्या पद्दतीची आसूंक जाय. ही विचारसरणी हांगासर आसली काय कितें? आरजीच्या लिडरांचेर त्या टायमार भरपूर आरोप जाले. काँग्रेसीन आरोप केले ते केले. आरजीचे कांय कार्यकर्ते आसा पळय तांच्यांनी डायरेक्टली मनोज परबाचेर आरोप केले आनी ते पक्षांतसून कुशीक चल्ले. जेन्ना त्या पक्षांतलो कार्यकर्तो त्या पक्षाचो ऑफिस बियर जेन्ना तो आरोप करता पळय तेन्ना तातूंत खंय तरी तथ्य आसता किंवा तातूंत खंय तरी विचार करपा सारकी गोश्ट आसता. आज आरजी सांगता कितें म्हणून की भारतीय जनता पार्टी आनी भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान गोंय काबार केल्लें आसा. हे येयले ते गोंय विकपाक येयल्लें आसा. हे जर गोंय विकपाक येयलें आनी तांकां जर थारोवंक जाय जाल्यार आरजीची आयची भुमिका कितें आसूंक जाय. तांच्यांनी सांगलें की आमी लास्ट पर्यंत अलायन्सा बरोबर आसले, पूण अलायन्स जावंक ना. खापर कोणाचेर फोडलें? विजय सरदेसायाचेर फोडलें. की आनी एक गोश्ट तेणी हितून सांगली की विजय सरदेसायान सांगलेलें आमी बरोबर रावया आनी काँग्रेस पक्षाक आमच्या पांया कडेन हाडुया. म्हणजे हें कारस्थान जें आसलें पळय ह्या दोन पक्षां मदीं शिजतालें हें आज स्पश्ट जालें. हांगासर मुद्दो आसा पळय तो काँग्रेस पक्षाचो, येदो व्हडलो पक्ष हो. मागीर काँग्रेस पक्षाचे लिडर आसा पळय ह्या रिजनल पक्षांच्या नादाक लागले ते कित्याक लागून लागले? जेंची ताकदूय मोठी ना, एक आमदार तांच्या कडेन आसा. गोंयांतल्या विधानसभेच्या 40 मतदारसंघात आनी जिल्हा पंचायतीच्या 50 मतदारसंघात काँग्रेसचे कार्यकर्ते आसा, काँग्रेसचें एक नेटवर्क आसा. मागीर काँग्रेसचे लिडर आसा पळय ते हांच्या नादाक कित्याक लागले आनी हांगा पर्यंत कित्याक वडात येयले? आपल्या कार्यकर्त्यांक त्रासान उडयले, तांच्यांनी आपल्या उमेदवारांक त्रासान उडयले. हें सगळें काँग्रेसीन केलें कित्याक? काँग्रेसचो स्टेट प्रेजिडेंट आसा अमित पाटकर, ताका हें खबर नासलें? माणिकराव ठाकरे जेचो अनुभव खूब व्हडलो आसा ताका हें खबर नासलें? मागीर हे वागले अशें कित्याक लागून? हांगासर खंय तरी पाणी मुरता काय कितें? हांगासर खंय तरी वेगळो विचार जाता काय कितें? किंवा हांगासर स्पश्ट शब्दान सांगपाचें जालें जाल्यार हांगासर खंय तरी सेटींग आसा काय कितें? सेटींग आसा किंवा ना हें 22 तारखेक रिजल्ट जाल्याच्या नंतर स्पश्टपणान फुडें येतलें. आनी त्या टायमार मागीर हे लिडर जे आसा पळय ते सांगपाक मोकळे जातले कितें म्हणून की आमी नैतीक जबाबदारी हेची स्विकारता म्हणून आनी जाय जाल्यार राजिनामोय दिता म्हणून हे सांगपाक ते मोकळे आसतले. पूण ह्या कालावधीन ह्या निर्णयान आजच्या डिसिजनान जे पक्षाचें नुकसान जातलें काँग्रेस पक्षाचें ते केन्नाच भरोवन येवचें ना. कारण 2022च्या असेंब्ली इलेक्शनान जे डिसिजनां जालीं आनी जे निर्णय घेतले गेले तेतून जे काँग्रेसचें नुकसान जालें पळय ते आज पर्यंत भरोवन येना. त्या टायमार काँग्रेसचे स्टेट प्रेजिडेंट आसले बाब गिरीश चोडणकर, ऑब्झर्वर आसले गुंडूराव आनी हांच्यांनी कांय डिसिजनां जी त्या टायमार घेतलीं तातूंत पक्ष पूर्णपणान काबार जावन गेलो. आजूय तेचे परिणाम ह्या पक्षाचे कार्यकर्ते, ह्या पक्षाचे वेल विशर, ह्या पक्षाचे पाठीराखे आनी जे आयडियोलॉजी मानता ह्या पक्षाची ते लोक आज हेचे परिणाम भोगतात. आनी हे कोणामुळे भोगतात? तर हे तात्कालीन जे लिडर असतात जे स्वहिताचें राजकारण करता, स्वार्थाचें राजकारण करता आनी एका सेटिंगाचे पर्यंत पावून त्या पद्दतीचें राजकारण करता पळय तेन्ना हे परिणाम दिसून येतात. आज नेमकें हेंच जाल्लें आसा. आज युतीचो घोळ जाल्लो आसा पळय, युतीच्या घोळाचेर आज वेगवेगळ्या प्रकारची चर्चा आसा. प्रत्येक जाण सांगूंक सोदता की आमच्या मुळे युती तुटोवंक ना म्हणून. विजय सरदेसाय सांगता आमी आरजीक लागून रावल्ले आनी तेंचो लास्ट मोमेंट पर्यंत खंयचें डिसिजन जाता पळय हाका लागून आमी रावल्ले. मागीर जिल्हा पंचायतीच्या 2 मतदारसंघांनी फ्रेंडली लढत जी जाता पळय हो खंयचो प्रकार? विजय सरदेसाय काय इतको पिसो राजकारणी न्ही. ताची पॉलिटिकल कारकीर्द जी येयल्या पळय ती ह्या सगळ्या राजकारण्यांक खेळून येयल्ली आसा. आनी आजूय गोंयांतलो एक टॉप लिडर म्हणून त्याच्या कडेन पळयलें वयता. मागीर ताका राजकारण कळना कितें? ताकाय सगळें राजकारण कळटा. हो गोंधळ आसा पळय तो 22 तारखेच्या नंतर गोंयकारांच्या लक्षांत येतलो. जे गोंयकार सांगतात युती जावंक जाय हांची म्हणून, युती जावंक जाय आनी गोंय सांबाळूंक जाय म्हणून जे गोंयकार सांगूंक लागले पळय तांकां 22 तारखेच्या नंतर हें सगळें कळटलें. आनी 22 तारखेच्या नंतर तरी कळ्याच्या नंतर हेंच्या नादाक लागलेले लोक सुदारतले की ना हे नंतर फुडें असेंब्ली इलेक्शन पर्यंत ठरतलें. पण हांगासर एकूच गोश्ट आसा, तुमी गोंयकाराच्या नांवान जो खेळ चलयला पळय तो तुमी खंय तरी बंद करात, खंय तरी थारायात तो. एक आमकां चित्र तयार करून दाखोव नाकात लोकांक. आमी गोंयच्या कल्याणाक लागून येयल्या, गोंय राखपाक लागून येयल्यात आनी भारतीय जनता पार्टीचें सरकार जें आसा पळय तें गोंय काबार करपाक येयलां. हें चित्र आज तुमी तयार केलां. पूण त्या चित्रा फाटली भुमिका आसा पळय ती तुमची क्लियर जावनी. भले ती गोवा फॉरवर्डची आसूं नी किंवा ती आरजीची आसूं नी किंवा ती काँग्रेसची आसूं नी, खंयसरूच तुमचें आजूय हांव परत एकदां सांगता
आमी सुरवाती पासून हेंच सांगताले की हे जो युतीचो घोळ जो चालू आसा, ग्रँड अपोजिशन अलायन्स म्हणून जो घोळ चालू आसा पळय, ताची खंयसरूच स्पश्ट बॉडी लँग्वेज ही दिसना की हांकां प्रामाणीकपणान अलायन्स करूंक जाय. ही बॉडी लँग्वेज खंयसरूच दिसना, हें आमी पयलीं पासून सांगताले आनी आज तें खरें ठरलां. हांची बॉडी लँग्वेज खंयसरूच दिसनासली की हांकां अलायन्स करूंक जाय, हांकां गोंयकारां कडेन खेळ करूंक जाय, हांकां गोंयकारांच्या भावने कडेन खेळ करूंक जाय आनी आपलें राजकीय घोडें आसा पळय तें फुडें व्हरूंक जाय. तुमकां जर खरोखरच भारतीय जनता पार्टीचें सरकार समजा गोंयची वाट लायता, गोंय काबार करपाक येयला, हे जे आरोप तुमी करतात ते जर तुमकां स्पश्टपणान लोकांक दाखोवपाचें आसा आनी ताच्या विरोधान जर तुमकां भुमिका घेवपाची आसा जाल्यार तुमी तुमचें अलायन्साचें नाटक आसा पळय तें खरोखरच नाटक आसा की तें खरें आसा, तें सत्य आसा हें तुमी दाखोवचें पडटलें. ज्या दिसा तुमी दाखयतले पळय त्या दिसा लोकांक तुमची भुमिका पडटली की तुमी गोंय वाटोवपाक गेल्या म्हणून. नापेक्षा लोकांक एकूच कळटलें आनी लोक एकूच मान्य करतले हो तुमचो राजकीय खेळ आसा पळय तो एका पड्ड्या फाटसून चल्लेलो आसा. आनी जे आरोप लोक तुमचेर करता पळय, भारतीय जनता पार्टीच्या प्रमुख लोकां बरोबर, सत्तेन आसलेल्या प्रमुख लोकां बरोबर तुमचें जें सेटींग आसा पळय, तो जो आरोप जाता पळय तो खरो ठरतलो. धन्यवाद.